मोगळा सर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजे वड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता सकाळीं जावन दनपार पर्यंत तुवें वेंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तुज्या धर्मशास्त्राचो नियाळ स्पश्ट आनी सोंप्या रितीन तुवें आमकां दिलाय आनी आमचे आत्म्या काळजांत तुवें दादोशी केलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां त्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खलतेपणान ती मानून घेवन ही जिणी तुज्या महिमेक आनी मानाक फावो जाली तसली ती जावन तूं कर हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक ओडोली फादर जेरीन आमकां सांगलां न्ही कोणाय खातीर मागची गरज ना कितें करा अर्गां दिया 60 आनी 30 वर्सां 60 आनी 3 वर्सां पयलें आमकां एक आत्मीक वडील जावन न्ही फादर जेरीक तांकां देवाचें उतर सोंपेपणी आमकां समजूंक दिला गे दिवना त्या खातीर आमी अर्गां दिवया तशेंच जायते सेवा करतली भाव भयणी दैवीक कुटाम भावार्थी लोक कितलें परत देवान दिला न्ही कितल्यो अर्गां दिल्यार उणें वय मोगाळ भावा भयण्यानो आमी जाणा देवान मनशाक रस्ताना कान 2 दिल्यात तोंड 1 दिला कान कितले दिल्यात तोंड कितलें दिलां कित्याक अशें केलां देवान आयच्या वाचपांत आमी आयकलां देव आमच्या कुडीचे विश्व मुखार दवरूनच एक कूड म्हणल्यार सम्यांची वळख दिवंक आमकां आशा येता वय की न्ही आमची कूड रस्तानाच देवान कुडींत सत दवरलां गी ना कान कितले दिल्यात तोंड कितलें दिलां 1 कितें अर्थ कितें कित्याक आयकोवचें सडीत आयकाचें आनी उलोवचें चिंता काय मिनीट 2 तोंडां दिल्लीं जाल्यार कितें जाता आसलें 1 दिवनूच देव फसला चुरचुरला तो मागीर कळवळला मनशाक रोसून वय की न्हय देखून मोगाळ भावा भयण्यानो कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां जर भरती 3 म्हयने तुमी हेरांक सुवार्ता दितात देवाचें उतर दितात बरें करतात बरें उलयतात जाल्यार ह्या हॉलांत बसूंक जागो पावसो ना जर एक मनीस पवित्र आत्म्यान भरला जाल्यार तो सुवार्ता दिता बरें मात्र दिता वय की न्हय आज आमी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयांत आयकलें वय मू सरस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा देवान म्हाका अभिशेक केला देवाच्या आत्म्यान भरिल्लो जेजू देवान अभिशेक केल्लो जेजू वायट करता की बरें करता दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करता बंद करण्यांत आसल्यांक कितें करता सुटका दिता मात्र न्ही गुलामपणांत आसल्यांक सुटका दिता कैद्यांक ही सुटका दिता आनी सरस्पराचे दया आनी मया आसा म्हूण तो परगट करता मोगाळ भावा भयण्यानो आमी देवाच्या आत्म्यान भरतना पवित्र आत्म्यान भरतना बरें करता वायट आमी केरनाय करिना आमी आयकलां न्ही जाकोबाचो पूत जुजे जैलांत आसलो वय की न्ही बंदेंत आसलो वय पाता कर्ण बंदेंत गेल्लो की पवित्रपणांत गेल्लो पवित्रपण आदारूनच बंदेंत गेल्लो देखून थंय बायबलांत अशें बरयलां सोरेस्पर ताजे सांगता जैलांत आसलो खंय कोण जैलांत आसलो पळया न्ही पवित्रपणान तूं आसतना सोरेस्पर ताजे सांगता आसलो म्हणटा पावली बंदेंत आसलो वय पावल बंदेंत आसतना पवित्र आत्मो ताजे सांगता बंदेंत आसलो खंय कित्याक म्हळ्यार ताणें पत्रां बरयल्लीं खंय तावन पावलून बंदेंत आसतना पत्रां बरयलीं कित्याक पावलू पाता करून वचोना पवित्रपणा खातीर ह्या सुवार्ते खातीर तो बंदी जाल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो आज तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मो चलयता आनी पवित्र जिणी तूं आनी हांव जियेता जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो खंयसर आसल्यार आमकां देवाचो आत्मो चलयता की चलयना खंयसर आसल्यार आमकां देवाचो आत्मो चलयता तुमी जाणात इस्रायल परजे विशयांत आमी परनासोल्यांत वाचल्यार तांकां सरस्पर देव सर्गांत डेली मन्ना घालतलो वय की न्हय कितें घालतलो मन्ना घालतलो सगळो दीस घालतलो की एक टायम आसलो सकाळी मात्र 1 वार या 1.5 वार टायम आसलो कोणाक भूक लागला पळय ताणें त्या वेळार येवन कितें करीचें तें मन्ना जमा करूंक आसलें आनी तुमी जाणात मोगाळ भावा भयणीनो अशें 40 वर्सां चल्लें कितलीं वर्सां
40 वर्सां सकाळी उठाची आनी मन्ना जमा करी जे खायची. मागीर 40 वर्सां उपरांत देवान हें मन्ना सर्गांतान घालचें बंद केलें. मागीर इस्रायल परजेक देवान अशी एक हुकूम दिली, तुमी आनी वचून बी ओंपी जे, दानी करी जे, लुवी जे आनी तुमचो दिसपडटो ग्रास जोडी जे म्हणून. ताज्या उपरांत मैजे सांगता देवान कितें केलें गी म्हणून. हाजें नियाळ मैजे दिता. मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही, देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एका उतरा वरवीं जी येता म्हणटा. म्हळ्यार मैजे त्या इस्रायल परजे कितें सांगूंक आशेता गी म्हणल्यार, कशें तुमी सकाळीं उठून त्या कुडीच्या खाणा खातीर धांवतल्यात पळया, त्याच प्रमाणे तुमी सकाळीं उठून आत्मीक खाणा खातीर तुमी धांवतात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. खंयचें खाण? सकाळीं उठून ह्या आत्मीक खाणा खातीर तुमी ती तान भूक दवरितात जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, आयच्या दिसा आमी आयकलें न्ही गी पवित्र पुस्तकाचो नियाळ कशें, देवाचें उतार कशें आयकलें मग आमी वय गी न्ही. पाद्र्याबान आमकां सांगलें, पयल्लो छापुल्लो बूक, चड विकल्लो बूक, चड वाचचो बूक, चड परगट जावचो बूक खंयचो? वो पवित्र पुस्तक या पवित्र बायबल मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाच्या प्रेरक आत्म्यान तो बरयला वय मू. आनी पळया ह्या पवित्र बायबलांतली सगळीं कामां कशीं जातात? देवाच्या आत्म्याच्या सक्तेन जातात. उत्पत्तीचो ग्रंथ धांवन तुमी निमाणे उगडापणाच्या ग्रंथा पर्यंत वाचल्यार आयकल्यार देवाची कामां कशीं जाल्यात? आत्म्याच्या सक्तेन देव काम करयता. देखून आज आमी थोडो वेळ नियाळ करया त्या पवित्र आत्म्याची कामां कसो करयता पवित्र आत्मो, कशीं करयता. आतां पवित्र आत्मो कोण म्हूण कळीत आसा मग तुमकां? कळीत आसा गी? देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा वय मू. आतां तिसऱ्या स्थानार हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, देव एकलोच पूण एकल्या ते तेग वावर करतात. देव कितले? एकल्या ते तेग वावर करतात. आतां पवित्र आत्मो निमाणें स्थान घेता वय मू, जाल्यार हे पवित्र आत्मो पयल्या स्थानारच आसता. कित्याक? देव म्हणल्यार आत्मो मोगाळ भावा भयण्यानो, देवच आत्मो. ह्या पवित्र बायबलांत पवित्र आत्म्याक कितलीं नांवां आसात तुमकां कळीत आसा गी? कितलीं नांवां आसात? एक अंदाज तुमी लॅक करूंक गेल्यार 50 लागीं आसात. कितलीं नांवां आसात? 50 लागीं आसात. आतां 40 हांव तुमकां सांग लागेल की 40 हांव सांगता तुमकां, तुमी मेजा. आतां समजणेचो म्हणटाना तुमी आत्मो घाला. समजणेचो, जाणवायेचो, गिन्यानाचो, बुद्धीचो, पदवेचो, सक्तेचो, शाण्यापणाचो, मोगाचो, भिरांतीचो, सताचो, नितीचो, प्रामाणीकपणाचो, बुद्धवंत, पवित्र, अप्रतिम, तीक्ष्ण, सूक्ष्म, जिनस्वार, दयाळ, नितळ, निर्मळ, अखंड, चतुर, सर्वेक्षक 24 जावन गेली. कितली जाली? 24 जाली. मागीर बापाचो आत्मो, देवाचो आत्मो, सरस्वराचो आत्मो, क्रिस्ताचो आत्मो, पुताचो आत्मो, जेजूचो आत्मो, सडोनदाराचो आत्मो. कितलीं नांवां तुमी पळयतात. ताज्या उपरांत सांगाती, मजतदार, बुजोनदार, मुंगड देणे, पाराक्लीत, कितलीं नांवां ताका आसात. तुमी मेजून वचा, 50 नांवां वयर आसात पवित्र आत्म्याची नांवां. कित्याक म्हळ्यार एक पटी आमकां ओ पवित्र आत्मो म्हळ्यार एकच आमकां सगळी समजणी जाणवाय मेळना. ताका कितल्या नांवांनी आपयतात, कितलीं कामां करता, कितलो अभिशेक त्या नांवाचेर आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आसा गी ना? आसा गी ना? आसा. आमी कितें करता म्हळ्यार आमी एक पटी जॉना प्रवादी आसलो पळया, आमी तशें जॉना प्रवाद्या बरी. जॉना प्रवाद्याक देव कितें म्हणटा? खंय वच म्हणटा? तो खंय वेता पळया न्ही गी. आमकां एक पटी तशेंच देव कितें काम दिता पळया तें आमी करिना, आमच्या कुशेन आमी थोडीं कामां करता. जॉना प्रवादी तशेंच देवान दिल्लें, देवान कुशी वरच्या त्या गांवांक वचना वच, थंयसर जायतीं आसात, तांकां सुटका दी, तांकां बचाव कर म्हणल्यार वो ताज्या कुशेन खंय गेला? तार्शिशाक गेला आनी मांद्री घालून ओगो न्हिदला. आज आमी आयकला धर्मशास्त्राचो नियाळ दितना लोक कितें जातलो? रडतालो न्ही गे. आमच्या पिरगजांनी तुमी पळयलां गे 15 मिनिटांनी गे देवाचें उतर आसचें, शर्मा वाचचो 15 मिनिटां, त्या 15 मिनिटांनी लोक कितें जाता? न्हिदता. आज आमी आयकलां सकाळीं दनपरा पर्यंत एजरान सरस्वताचें उतर परगट केलें आनी पाद्र्याबान सांगलें आमी तांच्या परस चड भागी. सकाळीं जावन सांज पर्यंत आमी कितलीं वरां? बरती 8 वरां. सकाळीं जावन सांज पर्यंत आमी थंय दनपार पर्यंत मात्र आसले. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या पवित्र आत्म्याची कामां कितें?
कितें सगळं करता तें आज आमी इल्लोसो नियाळ करया. आमी आयकोवया किर्तनाचो बूक अवस्वारी 102 वळवास Psalm 102 verse 20 पयलें आयकोवया. कैद्यांचे सुस्कार तो आयकतलो, कैद्यांचे सुस्कार तो आयकतलो, कैद्यांची सुस्कारणी तो आयकतलो आनी मरणाचे फर्माण पडलेल्यांक सुटका दितलो. कोणाक तो सुटका दिता? कसले मरण हे? कुडीचे मरण गी? आत्म्याचे मरणाचे फर्माण कोणाक पडलां तांकां सुटका दिता. कोण सुटका दिता? कोण सुटका दिता? तुम्ही उडलकांतार म्हणले न्ही, जेजू आयला जिवी जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां, जेजू आयला जिवी जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. पाद्र्याबाचो जल्माचो दीस म्हणून बरें आमकां चिकन पुलाव दिलो न्ही गे, सुटका मेळ्ळी गी तुमकां? काल बकऱ्या मासाचें जेवण आसलें बरें हांगा बाबा रोनी धाडटून दिल्लें म्हणलें पाद्र्याबान रोल. काल आयल्याक सुटका मेळ्ळी गी तातूंत? मेळ्ळी गी सांगा न्ही? पोट भरलें वय मू? सुटका ना. सुटका खंय आसा? आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमी आयकलां जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, अजापां करतले पयले गी, पिडा शिडा गूण करतले पयले गी, शिकोणदार पयले? आज जायत्यांक हें उगड आसना. पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकोणदार, 4th नंबरार येता पिडा गूण करतलो आनी 5व्या नंबर येता असर्यां करतलो. आज लोक शिकोणदारां फाटल्यान चड आसा गी असर्यां करतल्या फाटल्यान या पिडे गूण करतल्या फाटल्यान आसा? आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलां येजरान खंयच्या म्हणे अजाप केलें गी, आश्चर्य केलें गी, विस्मितां केलीं गी ना जाल्यार लोक रडोन गेलो मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक ते उतार आयकतना आपले अपराध, आपली पातकां तांकां उगडास आयले, तो नियाळ केलो, तें सांडलें, सोडलें, सगळें वायट दुकां जावन भायर पडलें. सुटका त्या दाळा, जैत त्या दाळा. अजाप केल्ल्या वरवीं जैत ना. तुजे पिडा गूण जाल्यार तें जैत गी, ती सुटका गी ना जाल्यार तुका कुडीक मरण आसा. पूण जेन्ना आत्म्याचें फर्माण पडलां मोगाळ भाव, त्या फर्माणांतलें काडटा तुका आनी म्हाका देवाचें उतर आनी कोणी काडिना. देखून सांत पावलो सांगता ताच्या पत्रांत, ह्या संदेशाक विशेष लक्ष दिया. हो संदेश कृपेचो संदेश. ह्या संदेशान कितें आसा? देवाची कृपा जॉयंट आसा. ती आयकतना, परगट करतना, ती तूं मानून घेतना ती कृपा तुका म्हाका सुटका दिता. आज पळया हारी लोक खंय आसा, खंय अजापां जातात, खंय पिडा गूण जाता, थंय पळया लोक पळया हारी कितले हजारांनी रास पडतात. तांकां कसली सुटका जाय? पिड्यात सुटका जायची, कुडीची सुटका जायची. पूण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका मरणाच्या फर्मानांत पडलेलो आत्मो सुटोवन हाडटा. ऐका, परत ऐका तें उतर. कैद्यांचे सुस्कार तो आयकतलो आनी मरणाचे फर्मान पडलेल्यांक सुटका दितलो. मरणाचे फर्मान पडलां ह्या संवसाराचेर मोगाळ भावा भयणान. तुमी जाणा न्ही गी, जेजून म्हणलें न्ही गी, पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना ह्या संवसाराक कितें करतलो? गुन्यांवकार करतलो. नीती विशांत, नीती पैसला विशांत आनी पत्का विशांत. पताक कसलें? म्हाका ताणी सत मानलें ना, हेंच पताक. आज असल्या पतकांत तुका सुटका मेळटा हें उतर आयकोन तुवें सत मानतना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें, इजाया प्रवादी जावं दी, जेजू क्रिस्त जावं दी, ह्या जेजूचे आपोस्तल जावं दी, पवित्र आत्म्याच्या देण्या विने ताणी सुवार्ता परगट केल्या गी. कोणायकी करूंक जायना. कित्याक पवित्र आत्म्याच्या देण्या विने सुवार्ता परगट केल्या ती सुटका ना, सडवण मेळना. आनी हें जेजू आज तुका आनी म्हाका कशी सुटका दी वयता? काम कोणाचें? पवित्र आत्म्याचें काम मोगाळ भावा भयण्यानो. हें उतर तूं आयकतना पवित्र आत्मा तुजें तें वावर करता. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें शिकवणेंत, फादर आमकां जायतीं सवालां आसतात हांगा येताना, पूण हांगा शिकवण आयकतना त्या दिसाच्या पुरा सवालाक आमकां कितें मेळटा? कोण दिता जाप? हें आसा पळया. म्हाका आनी शांती विशांत आमी सांगचें जाल्यार कितलीं वर्सां जावन हें घडोवन आसा आमकां. कितल्या फावटी शांतीन म्हाका सांगलां, हांवें ताका सांगलां, हांव चिंतू नासलो हें कितें गी म्हणटना पाद्र्याबाना तेंच सांगलें, ह्या बाबा विजयाना तेंच सांगलें, ह्या बाबा रिक्साना तेंच सांगलें. थोड्या फावटी आमकां अशें बघता, हाका कोणें सांगलें म्हजे प्रॉब्लेम गी म्हणून. तुमकां बगोना गी एक फावटी
ह्या पात्र्याबाक सांगलें कोणें, ह्या ब्रदराक सांगलें कोणें गी म्हणून. थोडे अशेच रागार जातात, तांकां कोणें सांगला म्हणून. आमकां कोणी सांगना ते. पवित्र आत्म्याक कळीत आसा तुजे प्रॉब्लेम कितें, सवाल कितें, तुजी गरज कितें कळीत आसा की ना. आनी पवित्र आत्म्याक खंय वरें कळीत आसा तुका खंय तावन सुटका जायची, कसली बंदड आसा, कसलें गुलामपण आसा, पवित्र आत्म्याक कळीत आसा मोगळ बाबा भयणानो. देखून वडले पाद्र्याबान सांगलें, सौम्या ह्या सेवका मुखांतर तूं म्हज्या विशयांत उलय. पळया उत्पत्ती सबक अवस्वर 1 वळी 1 आनी 2 आयकव्या कसो पवित्र आत्मा थंयसर काम करता. पळया जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 1 आनी 2 वाच. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली, पृथ्वी निराकर आनी रिती आसली. हाज्या पयलें फादर जेरीन आमकां सांगलां, चिंता आकाशच नातल्लो, चिंता ही पृथ्वीच नातली, कितें जाता आसलें गी म्हणून न्ही गी. चिंतलां गे तुमी गेदाळा. आकाश नातल्लो म्हण चिंतया, ही पृथ्वी नातली म्हण चिंतया. आज चिकन हाडलें गी, पायस हाडलो गी, पळया काय ना. तुमी आसतात गी बसून, हांव उबो आसतो गी. देवाचें कशें प्लॅनिंग न्ही गी. बाई प्लॅन देव कशें करता पळया मोगळ बाबा बडीनो. ताज्या जाणवायक मितमेर आसा गी ना. देखून हें चिंतूंक गेल्यार सगळ्याचें न्ही गे कितें मूळ आसा, फावंडेशन देव पयलें घालता कसो पळया. आरंभाक देवान आकाश रचलो, पृथ्वी रचली आनी उपरांत आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें. आतां दैवीक वारें म्हळ्यार देवाचो आत्मो थंयसर बोवाडो नासलो म्हण येता आमी. कोणाचो आत्मो? देवाचो आत्मो, सरस्वराचो आत्मो, बापाचो आत्मो. तें कितें करनासलो? बोवाडो मारनासलो. आतां पळया पयलें आकाश आनी पृथ्वी रचली, मागीर देव सगळें रचता वय मू. ह्या अवस्वराच्या लास्ट वरेकी पवित्र आत्म्याचो खंयसरी मागीर उल्लेख ना. ह्या दुसऱ्या वळींत मात्र उल्लेख आसा. देवान गुडे, दोंगर, पर्वत, न्हंयो, चंद्रेम, सूर्यो, मनजाती, मासल्यो, जीवदाळी पुरा रचलें. कितले दीस रचले? 100 दीस रचले वय मू. वो पवित्र आत्म्याक बोवाडो मारतलो म्हूण बरयला. कितें बोवाडो मारतलो गी म्हणल्यार पवित्र आत्मो कितें करतलो? देव रचतलो पळया पुरा चॅक करतलो. कितें करतलो? चॅक करतलो. देवान आकाश केलो, पवित्र आत्मा वचून पळयता, हो आकाश कसो आसा, येवन देवाक सांगता, देवा बरो आसा. मागीर भुमी केली, पवित्र आत्म्यान पुरा चॅक केली, येवन देवाक सांगता, भुमी कशी आसा? बरी आसा. पुरा रिपोर्ट कोण दिता देवाक? पवित्र आत्मा सगळो रिपोर्ट दिता 100 दिसांचो. देवा हें बरें आसा, हें बरें आसा. ते आयकत आनी देव कितें म्हणटा? सगळें बरें आसा म्हणटा. पळया पवित्र आत्मा तूं आतां तुका एक दीस दिला, एक जिणी दिला वय मग. आयच्या दिसा कितें तूं काम करताय, करण्यो, चिंतना, पुरा रिपोर्ट कोणाक व्हरून दिता? पवित्र आत्मा देवाक व्हरून दिता. तुज्या सगळ्या 24 वारांचो रिपोर्ट, आयचो रिपोर्ट पवित्र आत्मा व्हरून कोणाक दिता? देवाक दिता. तुजी चिंतना लेगून तें बरोवन दवरतात. बरें चिंतलें की वायट चिंतलें की म्हणून. तुमी एस्तेराचो बूक आयकला वय मू? वाचला गी? कितल्या जाणांनी वाचला? एस्तेर वाचिनातलें वाचा. एस्तेराच्या तिच्या काळार एक राय आसलो वय मू. अहासुएरूस राय म्हणटात. 127 प्रांतांचेर तो अधिकार चलयतलो. खंय कितल्या? 127 राष्ट्रांचेर तो अधिकार चलयतलो. तातूंत इंडियाय आसा, आमच्या भारताय आसा. एस्तेर राणी त्या रायाक कोणें अशें मेळच्या बरी ना. एस्तेर राणी 3 दीस मागणे आनी उपवास, आराधन, सरस्वतीची स्तुती करणं 4थ्या दिसा कोणाक मेळटा? त्या रायाक मेळटा. त्याच प्रमाणे वो पवित्र आत्मा तुज्या आनी म्हजी जिणी हर एक दिसांची पळोवन एक दीस एस्तेर राणी कशी रायाक वचून मेळ्ळी, तुका आनी म्हाका त्या सौम्या जेजू क्रिस्ताक त्या रायाक तो मेळयतलो. त्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो, तुज्या आनी म्हज्या जिणयेचेर एक दिश्ट आसूं दी. पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कितें करता? पळयता, चॅक करता, नोट करता. पवित्र आत्मा व्यक्ती गी एक शक्ती. सकती मात्र नाही, तो एक व्यक्ती वय. पवित्र आत्मा एक व्यक्ती, खाली शक्ती मात नाही, तो एक व्यक्ती. शिकयता, चलयता, ॲक्ट करता, फील करता, सगळें करता. पवित्र आत्मा पुरा करता. ताणें करिना तेली खंयचीय कामां ना म्हणून ना, सगळें करता तो. तुका पुरा मेस्ता बसयल्ल्या कडेन, सगळें मेस्ता. तुज्या आनी म्हजी जिणी पुरा तो मेस्ता. मात्र न्ही, पळया पवित्र आत्मा कसो तुका आनी म्हाका सुटका दिता पळया. कोणें दुस्मानान तुका आनी म्हाका धाड घाला,
दुस्मान देशान या राष्ट्रान तुजेर धाड घाला जाल्यार पळयत म्हाका कितें दिता सुटका दिता आनी थंय तुका म्हाका सोडून हाडटा. इस्रायल परजा देवाच्या विरोध वता, देवाचे विरोध करण्यो करता आदारता. देवाचो क्रोध तांचेर कितें जाता, देवाचो क्रोध देंवता. पूण तुमी जाणात देव दयाळी वैमू केन्ना परत्यान बोब मारता पळय, देव आयकता गे आयकना. सकाळी ब्रदर विक्रामानी एक उतार सांगला आमकां. कोणी एक वायट मनशाक खोट्या मनशाक पळोवन तो नाश जालो या जाता म्हूण आमी सांगचें न्हय म्हणलें. कित्याक म्हळ्यार निमाण्या घडये तो मन बदलून देवा थंय परततलो आनी देव ताका काकुळतो दाखयतलो म्हणून. वैमू देखून मोगाळ हें बायबलान जावन आयलां. एक राष्ट्र या लोक कितलो देवाक विरोध केल्यार, कितलो देवाचो क्रोध देंवयल्यार जेन्ना तो खालतो जाला पळय देव ताच्या आदाराक आयला. जेन्ना आमी खालती जाता देवाक बोब मारता देव आमच्या आदाराक तो खंडीत तूं कितलोय खोटो कितलो धरून जावं दी येता आदाराक तो. हेंच घडीत इस्रायल परजे थंय जाता आमी आयकुया. न्यायकर्ताचो बुक वसवर 3:7-11 जस्टीस चॅप्टर 3:7-11 आमी आयकुया. कसो तो देव पत्कान पडटा, देवाचो क्रोध देंवता, कसो तो सडवणदाराच्या आत्म्याक धडता आनी सुटका दिता आमी पळोवया. इस्रायेलांनी सरेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. कितें केलें? इस्रायल म्हळ्यार कोण? देवाची भुरगीं, देवाची परजा. पळयात देवाच्या दृश्टेक कितें केलें तेणी. आयच्या शिकवण्याची पाद्र्या बांदत्याक अन्य जातीचो भाव क्रिस्ता थंय परतालो एक साक्ष दिली वैमू. ती साक्षांत त्या साक्षेंत ताणें सांगलें उतर पाद्र्याबान आमकां सांगलें. ताणें म्हणलें न्ही की पवित्र पुस्तका विशयांत ह्या बायबलांत कितें आसा म्हूण एक पोटी तुका कळीत जायत जाल्यार मागीर तूं तो सकला दवरिनाय म्हणलें. आज सरेस्परान कितल्या पटी ह्या बायबलांत सांगलां चाका आनी पळया सरेस्पर कितलो बरो. एक पटी तो तुका आनी म्हाका कितलो बरो म्हूण कळीत जाल्या उपरांत आमी वायट करता गे मोगाळ भावा भयण्यानो. हां सरेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. ती सरेस्परा विसरली. पळया कितें गेली, विसराली, विसरून गेली. आनी तांणी बालांची आनी आशेरांची सेवा केली. पळय आनी मुर्ती पुजा केली. बाल देवाची आशेरा देवाची मुर्ती पुजा केली. एकल्याचो सरस्वरा विश्वास रावचे म्हण कितल्या पडी सांगल्यारी, दर्शनांनी उलयल्यारी, प्रवाद्या मुखांतर समजयल्यारी, अजपा करून दाखयल्यारी, परत्यान ती गेली. देखून सरेस्पराचो क्रोध तांचे विरोध पेटलो. कितें पेटलो? जेदना पळया मोगाळ बाबडीन आमी देवाक सोडून वेता, देवाचो मोग देंवता गी. कितें देंवता? क्रोध देंवता. खंय क्रोध देंवता मोगाळ बाबा भयण्यानो. जेजूने म्हणला न्ही की मोजे थंय आसून फोळ दिना तुला हर एक रूख हांव कितें करता? कातरून घालता. म्हजे तें आसाय पूण फोळ दिनाय तो हर एक फांट हांव कातरून घालता म्हणलें. म्हळ्यार देव तुजो आनी म्हजो सांगात सोडता. क्रोध म्हणल्यार कितें? आतां देवाचो क्रोध म्हणल्यार कितें? ताजी दया ना, मोग ना, बोगसाणें, कुरपा हाका म्हणटा देवाचो क्रोध. एमकोंडाक आनी क्रोधाक कांय फरक आसा गी? कांय फरक ना. देवाचो क्रोध म्हणल्यार एमकोंड तुजी आनी म्हजी जिणी. मागल्यार आयकना. तुवें विघ्न अनवार वेळार मागतना तो हसता खंय देव. गरजे खातीर आदारा खातीर बोब मारल्यार देव कितें करता? तुजी विघ्नां पळोवन हसता म्हणटा. देव क्रोधांत आसा. अशेंच घडीत मुखार. आनी ताणें तांकां एदोमाच्या राया कुशान रिशाथईमाच्या हातांत पडोवंक दिली. पळया दुस्मनाच्या हातांत ताणें पडोवंक दिली. आनी तांणी 8 वर्सां कुशान रिशाथईमाची सेवा केली. कितली वर्सां आसली? 8 वर्सां तांणी त्या रायान ताका दग दिली, तांकां कश्ट दिले, विघ्न अनवरां हाडयलीं. आनी उपरांत कितें जाता? पूण इस्रायलितांनी सरेस्पराक बोब मारली. पळय आनी आतां पळया कश्ट आयले. पाद्र्यापक्या दळारी म्हणटा संकट बंद रे. व्यंकटरमण 8 वर्सां गुलामपणांत बंदेंत कश्ट दूख विघ्न अनवरां. आनी ते दळा कितें करतात? सरेस्पराक बोब मारली. कितें केली तांणी? पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाचो एक बरो गूण कितें की म्हळ्यार पळया तूं केन्ना बोब मारताय पळय तो कान उक्तें करता. हें सांगलां देवान पयलेंच वैमू. पळया न्ही कशे लोकांक उगडास आसा पळया. कितले सोसून घेवंक जाता तितले सोसून घेतात. मागीर सोसून घेवंक तांकां ना जाल्यार मागीर लास्ट एक क्लास उलो मारतात. आतां बोब चड जाली. बोब मारली. आनी सरेस्परान कालेबाच्या धाकट्या भावा केनाजाच्या पुता ओत्नियेलाक तांचो सडवणदार कसो दिलो. आतां हांगा ओत्नियेल सडवणदार म्हणची दिनाकात. तो सडवणदार न्हय. हाजो अर्थ मुखार सांगता.
ओतण्याला सोडवणदार कसो दिलो कसो करता म्हणून मुखार सांगता देव. मुखार ऐका. आणि ताणे तांकां सोडयली. आ सरेस्परस आत्मो ताचेर आयलो. किती आयले पळया दुश्मनाच्या हातांत आसात, कश्टांत आसात, दगदेण्यात आसात, ते दळा ओतनेल मनशाचेर सरेस्परचो आत्मो येता आनी पळया तो सोडवणदाराचो आत्मो, सोडयलेलो आत्मो मोगाळ भाव भयणीनो, आनी सोडोवचो आत्मो. हांगा पळया सोडवणदाराचो आत्मो म्हणटा, सोडयचो आत्मो. गुलामपणांत आसाय, कश्टांत आसाय, पूण बोब मारताय देव त्याच गुळे तुका पवित्र आत्म्याक धाडता आनी कितें करता? सोडयता, सुटका दिता, गुलामपण काडता. आतां त्या काळाच्या लोकांक मात्र की आमकां तो सोडयता. ह्या वेळारी कसलें तुका गुलामपण आसा, सोडूंक जायना, ताजो अधीन तूं जालाय जाल्यार उलो मार सरेस्पराक, तो तुका सोडयता आत्मो धाडन, तो तुका सुटका दिता. देवान आज आमकां इतल्या लोकांक कित्याक आपयलां जाणान गे? आमकां सुटका दिवंक आपयलां, सोडोवंक आपयलां. म्हजो आत्मो धाडटा म्हणटा बोब मारतना. हां, सरेस्पराचो आत्मो ताचेर आयलो आनी ताणें इस्रायलीन ताचे न्याय निर्णय केले. तो झुजाक देवलो तेन्ना सरेस्परान एदोमाच्या राया कुशान रिशातईमाक ताचे अधीन केलो. पळया, सरेस्पराचो आत्मो आयलो आनी तांचे आत्मीक कुर्डेपण काडलें की काडूं ना? वडोली फादर जेरीन सांगलें, पवित्र आत्म्याचें काम कितें गे म्हळ्यार तुजें आनी म्हजें आत्मीक कुर्डेपण कितें करता? काडटा. त्या परजेचें आत्मीक कुर्डेपण कशें काडलें पळया. आज तुका स्तुती करूंक जायना, अरदान करूंक जायना, रिती रिकोवंक जायना, बायबल वाचूंक जायना, मागणें करूंक जायना जाल्यार ही एक बंदड. तुवें उलो मारी जे देवाक, तो आत्म्याक धाडटा, तुका सुटका दिता आनी तेंतले तुका कितें करता तो? हां, जेजू आयिल्लो त्याच खातीर जेजू म्हणटा सरेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, म्हाका अभिशेक केला सुटका दिवंक, बंदड काडूंक, गुलामपण काडूंक. आनी सगळ्यांनी काडूंक जायना. कोणाचेर देवाचो आत्मो आसा, सरेस्पराचो आत्मो आसा, अभिशेक आसा, ताणें मात्र काडूंक जाता. वडोली फादर जेरीन सांगलां, हर एकल्यानी शिकोवन दिवंक, हर एकल्यानी चुकी दाखोवन दिवंक जायना, हर एकल्यानी सारकी वाट दाखोवंक जायना. देव ताज्या आत्म्या मुखांतर, विंचून काडलेल्या मुखांतर, ताज्या सेवका मुखांतर तो काम करयता. हांगा ओतनियेला कसो सोडवणदार केलो म्हणटा तांचो आत्मो, देवाचो आत्मो तुजेर येवं की तूं सोडवणदार जाताय. कसो पळय, आनी एकल्याक तूं सोडयताय. तूं सुटलाय मात्र न्ही, तूं कितें करता? आनी एकल्याक सोडयताय, तूं सोडवणदार जाताय. देवाचो आत्मो म्हजेर येतना हांव सोडवणदार, तुका सोडयता हांव. देवाचो आत्मो तुजेर येतना तूं आनी एकल्याक सोडयताय. हां, मागीर कितें जाता? आनी ओतनियेलान ताका आपल्या अधिकारा खाल हाडलो. ह्या उपरांत 40 वर्सां केनाजाचो पूत ओतनियेल मरा पर्यंत देशांत शांती आसली. पळया, 40 वर्सां वो ओतनियेल त्या लोकां मध्ये आसा पर्यंत थंय लढाई ना, झुजा ना, गुलामपण ना, क्रोध ना. कारण कितें? सरेस्पराचो आत्मो ताजेर पळया न्ही. खंय सरेस्पराचो आत्मो आसा थंय कितें आसा? शांती आसा, शांती आसा, सुटका आसा, जैत आसा. तो आसा पर्यंत, ओतनियेल त्या लोकां मध्ये आसा पर्यंत 40 वर्सां थंय शांती आशिल्ली. खंय तुज्या घरचें नांव शांती, तुका शांती येता गी? काराचें नांव शांती दवरलाय म्हण चिंते येता गी? केदळा शांती येता? शांतीचो दातार कोण? शांती दातारा कुरपे सागोरा, जेजू सोम्यांक तुमी उलो मारा. शांती दातारा कुरपे सागोरा, जेजू सोम्या. शांतीचो आत्मो धाडचो ताणें मोगाळ भाव भयणीनो. तुका आनी म्हाका शांतीन जियोंक रावोंक करचें त्या सरेस्परा देवान. ओतनियेला थंय सरेस्पर आत्मो आसलो, तो ओतनियेल आसा पर्यंत त्या सभेंत, त्या जमतीन, त्या लोकां मध्ये शांती आसली. आमकां अशांती केदळा? देवाचो आत्मो आमकां चलयना, त्या आत्म्या प्रमाणे आमी जियेना, तेदळ आमकां कितें आसा? पळया, जेजून एक उदार सांगलें न्ही गे मातेवाचा वांजेल, वाचचें नाका. खंयसर दोग वा तेग म्हज्या नांवान सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हटलें. आतां हे दोग या तेग कित्याक सांगाता मेळाची म्हण तुमी सांगा पळय. देवाचें उतर आयकून मन बदलूंक, देवाचें उतर आयकून जिणी बदलूंक तूं सांगाता मेळटाय जाल्यार थंयसर कोण आसा?
तेन्ना पवित्र आत्मो जेजू तुका सुटका दिता आनी सोडयता आनी तुका शांती हाडटा. जेजूच्या नांवांचे अर्थ कितें सांगा म्हाका. जेजूच्या नांवांचे अर्थ कितें? तो आपल्या परजेक पथकांतले ताज्या नांवाचो अर्थच सुटका न्हय गुडका. उडली पाद्र्याबान सांगलें तुमच्या भुरग्यांकी बरी नांवां जाय जाल्यार बायबलांत आसात म्हणलें. वय मू नांवां आयकाल्ली म्हणोल कशी म्हूण पेदाया शेमाया जाय दवरूंक. आजकाल कोणी पेदाया शेमाया म्हूण दवरतात की सांगा न्ही. शेमाया पेदाया नांवां शांती ना सुटका ना. सुटका एकच ना. कोणाच्या नांवांत? जेजूच्या नांवान सुटका. जेजूच्या नांवान सोडवण. आनी ताज्या नांवान म्हाका मन बदलीचे ताज्या नांवान म्हाका जिणी बदलीचे म्हूण तो सांगता मेळटाना तो तुका आनी म्हाका कितें करता थंयसर आसा आसून तूं तुका आनी म्हाका सुटका दिता. ताज्या आत्म्याच्या बळान तो करता. त्याच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तो काम करता. दोळ्यांक दिसता की ना पूण आत्मांगा भोवन आसा दिसता की तुमकां. उडोली बाबा विक्रमान सांगला सकाळी थोड्यांक विचारल्यार कितें खंय दिसना हें न्हय म्हणल्यार ना म्हजो आत्मा थंयच भोवन आसा म्हणटात खंय. आयको नाय तुमी. आनी कितल्या बरी देवाचेर विश्वास दवरा म्हण कितल्या बरी शिकोवन दिला वय मू. दिला की दिवं ना. ताजी हांगा पत्नी आसा सासूमाय आसा जाल्यार म्हजी म्हणली कोणी ना. हा कशी साक्ष दिला पळया. सांगला ताणें मनशा पातये नाकात तांचेर भरोसो दवर नाकात. पातये येता जाल्यार सरेस्पराच्या आत्म्याक पातये येया. पातये येता जाल्यार सोम्याच्या आत्म्याक पातये येया. तो तुका आनी म्हाका सुटका दिता सोडयता आनी संपूर्ण शांती हाडता. पळया एक मनीस पवित्र आत्म्यान भरला जाल्यार तेजो वेव्हार ताजें बिजनेस ताजें काम ताजें उलोवणें आनी एक पवित्र आत्म्यान भरलेल्या मनशा लागीं मात्र आसता. एक मनशान देवाची शांती जोड घेतला जाल्यार तो आनी एक देवाची शांती आसलेल्या मनशा लागीं मात्र वेव्हार करता. समजता मू. पळया पवित्र आत्मो कॉम्पिटिशन दिना तुका आनी म्हाका. आतां म्हळ्यार कॉम्पिटिशन म्हळ्यार समजता मू. तुका वो आतां ताज्या की तुका बरो करता ताज्या की तुका बुद्धवंत करता ताज्या की तुका शाणो करता म्हणून पवित्र आत्मो सांगना. पवित्र आत्मो तुका तुका आज जाल्ल्या परस फाल्यां आणकी चड बरें करता. ताजें काम सारकें समजून घेया. तो हेरां परस तुका बुद्धवंत करिना हेरां परस तुका शाणो करिना हेरां परस तुका चतूर करिना. तो तुका कालच्या परस आज कितें करता बुद्धवंत करता शाणो करता शांती चड तो तुका दिता. आनी एक पवित्र आत्मा आसलो मनीस आत्म्याच्या सक्तेन जियेतलो मनीस ताजो वेव्हार कोणा लागीं आनी एक शांती आसलेल्या मनशा लागीं मात्र आनी एक आत्म्याच्या बळान जियेतल्या मनशा लागीं मात्र. धाकल्या खातीर दाविदाचो धाकलो दिता तुमकां. चिकलाग म्हणच्या गांवांत आसलो दावीद. खंय आसलो? चिकलाग म्हणच्या एका गांवांत तो बिजनेस करूंक वयता. वेपार वयवाट करूंक वयताना थोडे मनीस ताका मेळोवंक येतात. मेळोवंक येताना पयलो तो विचारता तुमच्या लागीं शांती आसा गी तुमी शांतीचे मनीस गी. आतां शांती म्हळ्यार कितें ब्रदर विक्रमान आमकां होडोली सांगलां. कोणा थंय शांती आसा सांगा. ब्रदरान सकाळीं सांगलां कोणा थंय निजागे शांती आसा. मन बदलून पातकी जिणी बदलून तूं आसाय जाल्यार तूं शांतींत आसाय. आयकलां मग सकाळीं ब्रदरान सांगलां शांती तुका केदाळा येता. मन बदलून जिणी बदलून देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें जिवीत बांदून हाडटना तुका कितें येता शांती येता म्हणून. आनी असलो मनीस शांती आसलेल्या मनशा लागीं मात्र इश्टागात वेव्हार काम बिजनेस. दावीद राय चिकलागांत बिजनेस करतना ताका आनेका देशाचे मेळोवंक येताना तो पयलो उलोवन पळयता तुमच्या लागीं शांती आसा मू तुमी शांतींत आसात मू शांती जोड घेतला मू जाल्यार मात्र म्हजे लागीं वेव्हार करा ना जाल्यार वेव्हार करचो. आतां पळय आमचो क्रिस्तांव लोक कसो रामा बल्ला पांडू बल्ला पुरा बल्ला हांकां लावलो उरला म्हणून. तशें न्हय. पवित्र आत्म्यान बरयलो मनीस तसो न्हय. रामा बल्ला पांडू बल्ला पळयना. ताज्या तुमी बायबलांत वाचता न्ही सुकणें आपल्या जातीच्या सुकण्या लागीं मात्र कावळे कोणा वट्ट धांवता सांगा. कावळ्या वट्ट मात्र ते केन्ना पारव्या वट्ट मेळटा ती पारव्या कावळ्या वट्ट मेळटा ते. सुकणें आपल्या जातीच्या सुकण्या सवे मात्र वेता म्हणटा. त्याच प्रमाणे एक पवित्र आत्म्यान भरलो मनीस मुकलो मनीस पवित्र आत्म्यान भरोवन शांतीन आसा जाल्यार मात्र ताजें काम ताजो वेव्हार ताजो बिजनेस. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 12 वळ 18 आनी 19 पयलें 18 वास.
12 इतिहासाचे पहिल्या वसवर 12 ओळ 18 आणि 19. तुम्ही दावीद तांकां मेळोंक गेलो आनी तांचे कडेन उलोवन ताणें म्हळें चिकलागांत त्या चिकलाग म्हणच्या गांवांत ताका मेळोंक आयला तांचे लागीं उलोवन तो म्हणटा तुम्ही शांतीच्या इराद्यान म्हाका कुमोक करूंक आयल्यात जाल्यार पळया शांतीच्या इरादान तुम्ही कुमोक करूंक आयल्यात जाल्यार तुमचे सवय एकवटून रावूंक हांव तयार आसा. पळया शांती आसा शांतीचो इरादो आसा जाल्यार मात्र एकवटून रावूंक या जिवंक हांव तयार आसा. पूण हांवें कांयच वायट करूंक ना तरी म्हाका म्हज्या दुस्मनाच्या हातांत पराधीन करूंक आयल्यात जाल्यार आमच्या पुर्वजांचो देवूच हें पळोवन आनी तुमकां शिक्षा लावं. पळया तुम्ही शांतींत नात जाल्यार तुम्ही दुस्मान काय धरतल्यात वय की न्ही. आतां एकल्याक दुस्मान केला तो आनीक लागीं कितें करता दुस्मान कांयच करता. तसो इरादो आसल्यार हांव तुमच्या लागीं वेपार संदान खायना म्हणटा. ते जाल्यार तांचे मदलो एकलो कितें म्हणटा तेन्ना 30 फुडाऱ्या अमासाईचेर आत्मो आयलो. तांचो एक पुढारी आसा मुखेली आसा ताजेर सरस्वराचो आत्मो येता. आत्मो येताच तो कितें म्हणटा पळया आनी ताणें म्हळें दाविदा आमी तुजे जेसेच्या पुता आमी तुजे सवय आसा. पळय आमी तुजे सवय आसा म्हळ्यार कसो तूं शांतीन आसाय सरस्वरा सांगात आसाय सरस्वराचो आत्मो तुका चलयता त्याच प्रमाणे आमी शांतींत आसा सरस्वरा सांगात आसा ताजो आत्मो आमकांय चलयता. शांती तुजे सवय आसूं ती शांती तुजे सवय आसूं शांती तुजे सवय आसूं शांती तुजे सवय आसूं शांती तुका कुमोक करतल्या सवय आसूं. पळय न्ही शांती तुका आसूं तुजे सवय आसूं तुका कुमोक करतल्या सवय आसूं. कित्याक तुज्या देवान तुका कुमोक केल्या. हा देवान तुका न्ही म्हाका करची व्हडली कुमोक कितें जाणान गी तो तुका न्ही म्हाका शांती दिता. कितें दिता आज मनशांकी पयशे आसात दुडू आसा गिरेस्तकी आसा कारां आसा शांती आसा गी शांती ना मनशाक. तुवें ताजें नांव जेजू दवरिजे म्हटलें वय मो जेजू म्हणच्या नांवाचो अर्थ कितें विजा मेळटा म्हणून गी काम मेळटा म्हणून गी बिजनेस मेळटा म्हणून गी न्ही तुका सुटका शांती जैत तांतू आसा. देवान तुका म्हाका दिवचें पयलें इनाम कितें जावन आसा व्हडलें इनाम म्हणल्यार शांती. जेजून म्हणलें न्ही गी ह्या संवसारांत तुमकां शांती ना मेळना मेळची ना. देखून म्हजी ते आसली शांती हांव तुमकां दिता म्हजी शांती तुमकां दवर मेळटा म्हणा लागलो जेजू. तुमी संवसारांत भिवचे नाका दैरसणचे नाका कित्याक जेजू क्रिस्ताची शांती आमकां आसा. ह्या दावीद राया बरी त्या शांतीन आमी भरला जाल्यार आमी भिवची गरज आसा गी ना. पळया एक पटी चीत दिवन आयका एक पटी आमी आमची शांती जाय म्हणून आमी बिगडयता. कोणी आमकां कारण जायनात. धाकल्या खातीर अब्राहम आसा. अब्राहमाक सरस्वरा देवान कितें सांगलें तुमी जाणात गी. अब्राहमाक तूं वोस म्हणलें तुज्या बापायक सैऱ्यांक दैऱ्यांक गोत्र्यांक पुरा सोड आनी वोस म्हणलें वय मो हांव दाखयतां त्या देशाक वोस म्हणलें ताणें अब्राहमाक. अब्राहमान वेता वेतान एक व्हडली चूक केली. कितें केली ताज्या पुतण्याक लोटाक तो घेवन गेलो. कोणाक घेवन गेलो लोट म्हळ्यार लोटच जाणात न्ही तुमी. लोटाक तो घेवन गेलो. त्या लोटाक घेवन गेल्या उपरांत कितले प्रॉब्लेम कश्ट ताका आयले तो तुमी जाणात की जायते प्रॉब्लेम ताका आयले त्या लोटा वरवीं जायते कश्ट ताका आयले. कितली ताजी शांती विबाडली त्या लोटाक सांगाता घेवन गेल्ल्या वरवीं. देव एक पटी तुका एकलोच वस म्हणटा एकल्यानच वसाची बायलेक व्हरी नाका म्हणटा व्हरून वचो. एक पटी बायलेक एकल्याकच वस म्हणटा गोवाक व्हरी नाका म्हणटा व्हरून वचो. देव एक पटी ताकीद दिता एकलो वस म्हळ्यार एकलोच वस सांगाता आपण घेवन वस म्हळ्यार सांगाता आपण घेवन वस. अब्राहमाक एकल्याक सांगलें मोगाचो पुत्त म्हणून पुतण्याक घेवन गेलो. तुमी पळया कितले 19 वर्सां वरेक ताका प्रॉब्लेम येते आसात त्या लोटा वरवीं. आनी तो लोट खंय येता थंय कितें येता बुर्तुगाल खंय येता दुखोळ येता उजो पडटा बाबा बाबा. लोट गेल्ल्या कडेन विघ्ना तो गेल्ल्या कडेन अनवारां जाय आसलें गे अब्राहमाक. देखून म्हणटा हांगा शांती तुजे सवय आसूं शांतीक घेवन वच शांतीच्या सरस्वराक घेवन वच त्या आत्म्याक घेवन वच दुसऱ्यांक घेवन वचनाका तुजी शांती बिगडता. हांगा देव म्हणटा एक पटी देवान तुका शांती दिला सगळें दिलां. एक पटी जाय जाय म्हणून आमी कितें करता आमची शांती आमी वगडायता. देखून दावीद रे तशें करिना पयलें विचारता शांतीत आसाय मू शांती तुजे सवय आसा मू शांतीचो देव तुजे सांगत आसा मू आसल्यार मात्र म्हजे लागीं संधान कर बिजनेस कर नाजाल्यार दयाकान वसा नाजाल्यार तुमची अशांती म्हजे भितर रिकतली म्हणटा दावीद राय.
तुमचे दुस्मान काय तुम्ही म्हाकाय घालतलात म्हणटा दावीद रे आनी म्हजो पवित्र आत्मा होगडोवच्या वाटेर वेतलो म्हणटा तो. कित्याक ताजे सगळें पवित्र आत्मा आसलो गिना दावीद रे सांगता पळया किर्तनाचो बुक ऑफ वर्स 130 आनी 9 ओळ 7 आनी 8 वाचा. साम 139 वर्स 7 आनी 8 वाच. तुज्या आत्म्यांत हांव खंय म्हूण वसूं, तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळफळ घेवं. सर्गार हांव चडन जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. आतां दावीद रायचे प्रॉब्लेम कितें की म्हळ्यार इल्लेशें ल्हानशें एक वायट करया म्हळ्यार ताका देवाचो आत्मो सोडिना. चुकोन खंय म्हण एक वायट करया म्हणल्यार वो देवाचो आत्मा ताका सोडता की ना. तो म्हणटा खंय हांव खंय वचचें, खंय गेल्यार तूं आसाय म्हज्या फाटल्यान. दुबय गेल्यार दुबय येताय, इस्रायल गेल्यार इस्रायल येताय, बेंगलोर गेल्यार बेंगलोर येताय. ताका एक कशी एक चिंता आसा पळय, देव म्हजे संगात आसा म्हण एक चिंता आसा की ना. कसले एक चिंता पळय ताजें, देव म्हजे संगात आसा ताजे तर खंय हांवें चुकारी मारची गे म्हणटा. परनेसरल्यान तुमी वाचल्यार मैजे विशयांत मैजेन एक मर्डर केलें वय मू, केलें की करूं ना. इजिप्तकाराचें मर्डर केलें वय मू. मर्डर करून जाल्या उपरांत हांगा पळयलें, इशेन पळयलें, मुखार पळयलें, फाटल्यान पळयलें, ओ कोण्णे पळोव ना म्हणलें. वयर पळोवंक उडो आसत ना. कोणें पळयला? वयर पळोवंक उडो आसत ना ताका. आमी एक एक पळय तशेंच करता. कोण्णे पळोवना न्ही, कोण्णे पळोवना की चुकोन वता, मागीर पळय सीसी कॅमेरान पळयला. थोड्यांक गोतूच आसना कॅमेरा खंय आसात म्हणून. हाज्या पयलीं पाद्राबान सांगलां देवाचे दोळे सीसी कॅमेरा प्रास या सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी चड. हें दावीद राय कळीत आसलें. ल्हानशें वायट करीचें जाल्यार हांवें कशें करचें, तुजें हांव चुकारी मारूंक म्हाका जायना. तो म्हणटा काळोख या जाल्यार काळोख आसा की तोलो. देव म्हळ्यार कोण ते मुखार तुमी वाचला न्ही की. तो म्हणटा खंयच्या काळोखांत तूं गेलो जाल्यार सोम्या तूं उजवाड, तुका खंयचो काळोख काळोख न्हय म्हणटा. ल्हानशें वायट करूंक ताका लिपोवंक जायना. ल्हानशें वायट करी जाल्यार चुकोवंक जायना. देवात चुकारी मारूंक जायना. आज हें चिंताप तुका आनी म्हाका आसल्यार हें चिंताप म्हजे सांगता सोमी आसा, आत्मो आसा, म्हाका पळयता. म्हजेर ताजें ध्यान दवरप आमकां वायट करूंक संदर्भ आसा गी. मागीर पळया चिंतना आनी सयत तुका आनी म्हाका चिंतूंक जायना. आत्मो म्हाका पळयता, आत्म्याच्या ताब्यांत हांव आसा, आत्म्याचें दिश्ट म्हजेर आसा. म्हाका चुकारी मारूंक जायना मोगळ भावा भयणानो. पूण दावीद रायक ती भिरांत आसा. देव म्हजे सांगत आसा, सरस्वराचो आत्मा म्हजे सांगत आसा, खंय गेल्यार तो म्हजे सोबे आसा, म्हाका चुकारी मारूंक जायना. आनी ओडोली पाद्राबान दावीद रायचो उल्लेख केला न्ही. तो सरस्वराची अशी स्तुती करतलो, आराधन करतलो, असो नासतलो. आमी थोड्यांनी हांगा स्तुती करची पळयला. वाडा दामतात पळय. थोड्यांनी इशीन तिशीन पळोवन ते इलेक्ट्रीक वायर हांगा वयर लागिल्ल्या बरी इतल्या भियान हात वयर वेतात. दावीद रायक ती लज आसली की, ताका भिरांत आसली की. कोण आसलो ताजे सांगाता? सरस्पराचो आत्मो आसलो. त्या आत्म्यान तो भरुल्लो. ताका लज ना, ताका भिरांत ना, ताका खावजेणी ना. कोण कितें पळयतात ताका पडोन वचोना. आमी इशीन दिशीन पळयल्ल्या शिवाय ती नासता गी. मागीर निमाण ती म्हातारी इतली नासता आनी हांवें काडल्या रावाचें म्हण इल्लेशें म्हणी मागीर कित्याक सरस्वराच्या आत्म्यान भरला. दावीद राय म्हणटा भुरग्यापणांतल्यान म्हाका भरला. सामुएलीचे पयले 16:13 विवळ त्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका भरल्यार मात्र जाता मोगळ भावा भयणानो. सामुएलीचे पयले 13:16 विवळ ऐका. सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें माकलो. आनी त्या दिसा सरस्वराचो आत्मो दावीदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे समें रावलो. पळय आनी पोरण्या सोल्ल्यान ते पवित्र आत्मा येतलो वेतलो येतलो वेतलो म्हण आमी आयकला वय मू. पूण दावीद राय एकलोच त्या पोरण्या सोल्ल्यांत ताजेर भुरगेपणार 8 वर्सांच्या प्रायर आयिल्लो तो आत्मो सोडून ताका वचोंकूच ना मोगळ भावा भयणानो. सदांच रावलो म्हणटा, सोड वचोना. कित्याक तुवें देवाची सदांय कुशी केला, महिमा केला, तो सोड वेता की. बाबा विजयान सकाळी एक उतार सांगले न्ही, आयकले गी तुमी. विजयान कितें म्हणलें सकाळी? तुमची कूड मातयेक वेता वय मू. मातयेक वेच्या पयले महिमा दिवन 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 ती झरोन वचोन दी म्हणलें. तुमी बेश्टेन म्हजें आड धरला, म्हजो पांय धरला, हात धरला म्हणटात न्ही. हांगा सगळी कूड ताका महिमान दिवन दिवन झरोन वचोन दी म्हटलें वय मू. देवाच्या आत्म्यान भरतना आमी तशें जाता मोगळ भावा भयणानो. दावीद रायचेर सरस्वराचो आत्मो न्ही. ताणें आत्मो आयला या आसा म्हण ताणें गुर्त दाखयला गी दाखोवना. तेणें डायरेक्ट वचोन गोलियाताक मारलें गी.
मर्डर केल्लें की गोलये ताका मारच्या पयलें सावलून ताका विचारता, तांणी ताका विचारतात, ए तूं कोण, तुवें कितें केलाय, कालें केलें म्हणटाना तो ताजी साक्ष दिता. हाज्या पयलें हांव बकरे चरयते आसलो आनी बकरे चरयतना शिव आयलें, हांवें गोमती चिटून जिशी मारले, अश्वेल आयलें, हांवें गोमती चिटून जिशी मारले. वैगी तरवोस साक्ष पळय आत्म्यांची. कितें तरी कर जी तुवें देवा मुखार येजे जाल्यार कितें तरी कर दाखयची. येद्याशा भुरग्याक तो राय बेश्टे सोडिना. ए गोलयेत कालें ओ तो कितें शिवाक आनी अश्वेलाक हांवें चिड्डून उडयला म्हणटा. आत्म्याची सकत तो दाखयता. ल्हानतावनच किर्तनाचो बूक 140:3 10वी वळयका. दावीद रायाचेर भुरग्यापणांत सरेस्पराचो आत्मो आसलो आनी तो आत्म्याच्या बळान कितें करतलो पळया. तो साम 143:10 ऐका. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. एक मनीस पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस कोणाची खुशी करता. हांवें सुरवेर सांगलें जोना प्रवाद्याविशांत वय मो. जोना प्रवाद्याक सरेस्परा देवान निनिवेक वच म्हणलें. तो देवाची खुशी करिनासतना आपली खुशी करूंक तो खंय गेलो. पवित्र आत्म्यान बरा नातलो मनीस आपली खुशी करता, आपले येवजणे करता, आपले प्लॅन करता. देवाच्या आत्म्यान भरलेलो दावीद राय देवाची खुशी करता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी ताणें सगळीं किर्तनां बरयल्यां न्ही. कोणाची खुशी करूंक बरयल्यांत. ताजी किर्तनां तुमी चीत दिवन वाचल्यांत जाल्यार बरें रायाच्या गद्देर आसतना ताणें बरयलां की दुस्मानांत धांवन गेल्ल्या वेळार ताणें बरयल्यांत. सावल राय ताज्या पाठीक पडलो, ताज्या जिवाच्या पाठीक पडलो त्या दाळा केन्ना तो बाचाव जातलो पळया. त्या दोलींत बिळांत माट्यांत वचून एक किर्तन तो बरयतलो. सरेस्परा आज म्हाका दुस्मनाच्या हातांतलो राखलाय, ह्या पासत हांव तुका अर्गां दिता. आज दुस्मनाची तलवार म्हणजे म्हाका लागोंक दिवं न्हय, ह्या पासत तुका एक किर्तनां बरयता. तुमी वाचून पळया ताजी किर्तनां. रायाच्या गद्देर आसतना ताणें बरोवंक नात. दुस्मान सावल राय ताका धांवडून घेवन येतना जिवाचो द्वेश करतना सरेस्परा राखलां पळया, त्या खातीर ताणें बरयल्यांत. त्या खातीर ताणें देवाक अर्गां होडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी मागची गरज ना, आमकां दिल्ल्यांची चड जाला न्ही गी वय गी न्ही. पाद्र्याबानी उडलो सकाळीं बरें एक उतार सांगलें. तांणी त्या दाडा रित्यो करतना देवाचे उतार दितना लोक रोडोन रोडोन वेतालो. खंय कसो वेतालो. आतां म्हणटा पाद्र्या कोण्णी रडा आनी कित्याक म्हणून सांगलें ती रोडो रोडोन इतली नितळ जाल्यार जावंक पुरो एक वाट ना जाल्यार बदला नासतना खडपा बरी जाल्यार जावंक पुरो आनी एक वाट. तुमी कशी जाल्यात अळे खडपा बरी खंय. देवाचो पवित्र आत्मा तुका नेमका चलयतना खंडीत मोगाळ भावने भितर अपराध पातकां आसा जाल्यार मात्र, ना जाल्यार रडची गरज ना. आसा गी पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी. त्या काळाचो लोक रडलो, आमकां रडोंक गी. कित्याक पवित्र आत्मा तुका नेमका कितें करता. ऐक कशें करता मोगाळ भावा भयण्यानो. ऐक कशें करता. तुवें आयकोनचें म्हळ्यार देवाची खुशी करते आसाय तूं ह्या वेळार. आनी कांय व्हडलें आमकां परवा खोंडूंक नात. तूं उतार आयकताय जाल्यार कोणाची खुशी करते आसाय. देवाची खुशी तूं करते आसा कित्याक ताजी खुशी तुवें आयकाजे, मन बदलाजे, जिणी बदलाजे, तुजी जिणी ताज्या महिमे खातीर जायची. ही देवाची खुशी, दुसरें कांय ना देवाची खुशी. आनी आयकतना कितें येता. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 11 दुसरी वळख आयकतना कितें देव कितें बरें दिता पळया. इजाया 11:2 वाच. सरेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सरेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. कितलीं नांवां पळयलीं तुमी हांगा पवित्र आत्म्यांची. कितलीं नांवां आसात पळया न्ही. आसात नात. कितलीं आसात मेजा. एकच नांव न्ही पवित्र आत्मा म्हणून. सगळो पवित्र बायबल पळया तुमकां 50 वयर नांवां मेळटलीं. तितलीं नांवां आसात. पळया हें कोणा विशयांत आसा. हें देवाचें उतर कोणाचेर आयिल्लो सरेस्पराचो आत्मो. जेजू क्रिस्ताचेर. आज आमी आयकलां न्ही गी. पाद्र्याबानी उडोवन सांगलां तुमी आयकल्लीं वाचल्लीं पत्रां आयच्या दिसा कितें जालीं ती सत. ती सत जाली. जेजू क्रिस्ताचेर आयिल्लो तो पवित्र आत्मो. आनी ताणें सुटका दिल्लें वय मो. बरी खबर प्रगट केली कशी. समजणी, जाणवाय, गिन्यान पुरा तांतू. आतां जाणवाय म्हणटा एकच जाणवाय आसा गी. सांगा न्ही कितल्या टायपाचेर जाणवाय आसा. मस्त आसा गी ना. देवाची जाणवाय आसा.
सर्गीची जाणवाय आसा, प्रथमेची जाणवाय आसा, देवचाराची जाणवाय आसा, आमची बुकांची जाणवाय आसा की ना, कॉलेज स्कूल डिग्री ही जाणवाय आसा. पूण आमकां हें देवाचें उतर आयकतना कोणाची जाणवाय मेळटा आमकां? ही सर्गींची जाणवाय, देवाची जाणवाय हांगा तुका आनी म्हाका मेळची. ही बुकांची न्हय, ही देवचाराची न्हय, ही प्रथमेची जाणवाय न्हय मोगळ भावा भयणानो आमी आयकुची. ही जाणवाय तुका आनी म्हाका कितें करता? देवाची खुशी करूंक लायता. कितें करूंक लायता? थोड्यांकी पळया तुमी एक हप्तो आतां आज आयल्यार पयलीं आयल्यान म्हूण चिंता, आयकून आज बरें लागलें जाल्यार येवच्या हप्त्यान तुमी 2 दिसां पयलींच रेडी जातात, म्हाका वसाजे, म्हाका आयकाजे. जाता की जायना अशें? जायत्यांक अशें जाता. कित्याक आयकल्या उपरांत ही जाणवाय तुका वोण हाडटा देवा लागीं परतून. देवाच्या मोगान तुका हें हाडटा. आणखी म्हाका आयकाची, आणखी हांवें जाणां जायची, आणखी देवाक लागीं जायचें म्हणजे तुका आनी म्हाका ही जाणवाय मनांत आमकां कितें करयता? बरें हाडयता. आतां देवाचो पवित्रत्व आसा, ही पवित्र जाणवाय तुजे लागीं आसता, तूं बरें करताय की वायट करताय? आयच्या दिसाय पाद्रेबान आमकां सांगलें इजाया प्रवादाचेर तो आत्मो देंवन येता. वय मो इजाया प्रवादान बरें केलें की वायट केलें? आयजाया 61:1-3 वरेक आयका, वाचून चोच बाबा. पळया देवाचो पवित्रत्व येतेर तो कशें कशें करता पळया, वायट करता की बरें करता की पळया. आयजाया 61:1-3 वाच. सरेस्परचो आत्मा म्हजेर आसा. पळया तो म्हणटा आत्मा म्हजेर आसा. कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. अभिषेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक. पळया देवाचो आत्मा आयिल्ल्या तक्षण ताची बरी कामां पळया. दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक. पापसल्ल्या काळजांक बरी करूंक. पापसल्ल्या काळजांक बरी करूंक. कैद्यांक सुटका. कैद्यांक सुटका. आनी बंदीत असलेल्या मुक्ती परगट करूंक. बंदीत असलेल्या मुक्ती परगट करूंक. सरेस्पराचे कृपेचे वरस. ताचे कृपेचे वरस आज जेजुनी म्हणलें दयामयेचे वरस परगट करूंक. आनी आमच्या देवान पारीकपण घेवनचो दीस परगट करूंक. कोणाक पारीकपण घेवचें? तुजे आनी म्हजें पारीकपण घेता की देव? ना, ताजी खुशी केल्ल्यांचे घेयना. कोण खुशी करिना पळया ताजें पारीकपण घेवंक मोगळ बाबा भयणानो. उडयली पाद्रेबान सांगलें एका जेजू क्रिस्त एका गांवांत गेलो ताका नांव हाडलें वय मो, आनी एका गांवांत ताका नाकारलें. खंयच्या गांवांत पवित्रत्व काम करतलो थंयसर ताका नांव हाडलें. खंयसर पवित्रत्व नजरेंतल्यान काम करिनातलो थंयसर ताका नाकारलें. आनी कोणाचें पारीकपण घेतलें जाणात की ताका नाकारलेल्यांचें पारीकपण घेतलें. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार तुमी आजकाल यूट्यूब पळयतात या बिग जे पळयतात वय मू, थोडे थंय देवाचें आराधन करतल्यांक तुमी पळयलां गी, स्तुती आराधन करतल्यांक पळयलां गी, कानाक मुद्यो आनी लांब लांब केस पळयलां गी तुमी. म्हाका भारी विचित्र, लांब केस सोडलेले देवाचें आराधन करतात म्हूण म्हाका भारी विचित्र जाता. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत बरयलां एका दादल्याक लांब केस अवमर्याद म्हणून बरयलां. ती अवमर्याद घेवन तूं सरेस्पराची स्तुती करताय गी. तुम्ही पळया यूट्यूबार पळया, बिगजेर पळया, कानाक मुद्यो घाल्ल्या सरेस्पराची पवित्रत्वाची कांतारां गावन आसात. कानाक मुदी घाल्लो गुलाम म्हणटा परनो सल्लो. आतां नव्या सल्ल्यान तो देवचाराचो गुलाम कोणाक कानाक मुदी आसा जाल्यार दयाकन बायलांनी स्त्रियांनी दादल्या विशयां उलयता. दादल्याच्या कानाक मुदी आसा तर तो गुलाम, एक दादल्याचे लांब केस ताका अवमर्याद. आज टीव्यांनी पळया हांचें फारीकपण घेतलो देव मोगळ भावा भयणानो. देवाच्या आत्म्यान भर नासतना देवाची निंदा करतल्यांचे फारीकपणाचो दीस तो म्हणटा सरेस्पर देव. आमी सांगतना थोड्यांक बेजार जाता, आमकां सतोलोंक बेजार आसाय ना, म्हाका कांय बेजार ना. हांगा देवाचें उतर म्हणटा उडोली पाद्रेबान म्हणलें एका गांवांत ताका नांव हाडलें आनी एका गांवांत ताका नाकारलें. कोणा थंय पवित्रत्व ना तो नाकारता आनी पवित्रत्व आसा तो नांव हाडताय, सम्यांक महिमा दिताय आनी सुडका जोडून घेताय, सडवण जोडून घेताय, बंदडांतले सोडताय, गुलामपणांतले सोडताय आनी तुजी कूड आत्मो देवाच्या महिमे खातीर तयार जाता. मागीर 3 पर्यंत जालें भाऊ. आस रुदान करतल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदन करतल्यांक संतोष दिवंक, तांकां गोबरा बदला मुकुट दिवंक, रुदानाचे मस्तके बदला संतोषाचें तेल दिवंक, निराशे बदला स्तुतेचो शेलो घालोवंक ताणें म्हाका धाडला. हें पुरा पवित्रत्वान भरलो मनीस हेरांक बरें करता की वायट करता? बरें करीत वयता. जेजू कितें केलो? बरें करीत गेलो. सकाळीं बाबा विक्रमानी सांगलें, पिडेस्तांक ताणें गूण केलें, देवचार ताणें धांवडयलें, बुकेल्यांक ताणें जेवण दिलें. बरें करीत गेलो. देवाचो आत्मो बरें करीत वेता. आनी कितें करता? पवित्रत्व एका मनशा थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार हें आतां हांव शिकोवणदारा थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार ताजी शिकोवण कशी आसता आयकोवया आमी. मिका प्रवादेचो बुक ऑफ वर्स
8 to 12 पयली 8वी वळ वास मागीर 12 पर्यंत वाचून वच. मिका चॅप्टर 3 वर्स 8 to 12 8 पयले वास. पवित्र आत्मो एका शिकवणदारा ते आसा, देवाचो आत्मो ताका चलयता जाल्यार ताजी शिकवण कशी आसता ऐका. पूण म्हजे विशीं सांगचें जाल्यार हांव सक्तीन बरोवन आसा. मिका प्रवादी आतां खुद्द म्हणटा वो प्रवादी म्हणटा म्हजे विशयांत सांगचें जाल्यार कित्याक म्हळ्यार सकाळीं बाबा विक्रमानी सांगलां तुमकां, तुमी आयकलां ह्या दिसांनी थोडे पटकिरे प्रवादी आसात म्हणला. वय मू वय की न्हय आयकलां काय कोणा आसात वय मू. मिका प्रवादी म्हणटा म्हजे विशयांत सांगचें जाल्यार हांव सक्तीन बरोवन आसा. हांव सक्तीन बरोवन आसा. सरेस्पराच्या आत्म्यान हांव भरला. सरेस्पराच्या आत्म्यान हांव भरला. जाकोबाक ताचो अपराध आनी इस्रायलाक ताचें फाताक परगट करूंक न्याय नितीच्या गिन्यानान आनी धैर्यान हांव भरला. आतां सांगा एक शिकोणदार पवित्र आत्म्यान भरला, देवाचो आत्म्यान तो भरला जाल्यार लोकांचे अपराध दाखयता गी, पथकां दाखयता गी, ह्या लोकांचेर आशिर्वाद आसा म्हणटा. देवाच्या आत्म्यान भरलो मनीस, पवित्र आत्म्यान भरलो मनीस तुमचेर देवाचो आशिर्वाद आसा म्हणना. पयलें म्हणना, पयलें ताजे अपराध दाखयता, पयलें ताची पथकां दाखयता. आज पाद्र्याबांनी सांगलां न्ही की खरें म्हणयारपण कितें म्हूण सांगलां की सांगो ना. तुम्ही सगळे 1 to 4 पर्यंत तिमोथीच्या 2 पर्यंत आयकलां वय मू. सताक ते आपले कान कितें करतले आनी काल्पनीक काणयांक पाद्र्याबांनी एक्टिंग थोडे दुकरा बरी सोंडी गोंडे दिल्याक मस्त आयकतात. पूण अपराध दाखोवन दी, पथकां दाखोवन दी, कशें जाता. तुमी आमच्या फिरगजांनी पळया इल्लो कडक स्पिरिच्युअल पाद्र्या बायलो म्हणचिंता. इल्लो कडक लोकांक इल्लोसो ड्रेसच्या वयशांत ह्या काल्या वयशांत उलोवचो पाद्र्या बायलो म्हणचिंता. एका ह्या जाकाक आसचे कितली 5 वर्सां वय मू. 5 वर्सां भितरच बिस्पाक लटरां वयता ती वसानांत वयतात. 5 वर्सां भितरच ताका काडूंक पळयतात आनी निमाण्या 5 वर्सां जाणें वसाचीच. आतां आनी एक ह्या जाग आसा लोकांच्या देखी प्रमाणे लोकांक सही सही म्हणटलो ह्या जाग आसा जाल्यार 5 वर्सां उपरांत फिरगतचे लोक खुद्द बिस्पाक सांगता वचच्या जागा आमकां आनी 5 वर्सां जायची म्हणून सांगता की सांगाना. अपराध दाखयतलो, पथकां दाखयतलो, लोकांक नाका पूण देवाक जायचे. अपराध दाखयतलो, पथकां दाखयतलो. आतां तुमकां तुमची पथकां दाखयतना खुशी जाता गी जायना. अपराध दाखयतना खुशी जाता गी पूण देवाक खुशी जाता. एक शिकोणदार देवाच्या आत्म्यान भरला गी, या देवाच्या सक्त्यान भरला गी म्हणजे गुर्त ताजी पथकां ताजे अपराध तो दाखोवन दिता. हांगा पळया मिका प्रवादी लोकांचे अपराध इस्रायलाची पथकां दाखोवन दिता. देवाचे आशिर्वाद आसा म्हणना सियोनाचेर सरस्वराची ख्यास्त परगट करता म्हणटा तो मुखार. व्हडले व्हडले अपराध आमचे दाखयल्यार व्हडली व्हडली पथकां दाखयतना लोक बसात गी, सभा बदलितात, अनेक सभेक वेतात, अनेक सभेक वेताना थंय बायबल बदलाताय, देव बदलाता गी. थोडी पळया जागे बदलितात, सभा बदलितात, पास्टर बदलितात पूण जिणी बदलूंक नाका. पथकां आनी अपराध दाखोवन दिल्या उपरांत जिणी बदलिल्यार तुका सभा बदलीची म्हण आसाय, बेंगलोर वचचें म्हण आसाय, इस्रायल वचचें म्हण आसाय, दिल्ली वचचें म्हण आसाय. जिणी बदली बाये, जिणी बदली बाबा, खंय वयची गरज ना. कोणाक जिणी बदलिनात पळया तांणी गांव घुंवची परिस्थिती येता. जिणी बदलिना जाल्यार गांव घुंवची परिस्थिती. अपराध दाखयतना, पथकां दाखयतना वळखून घे. आज कशें येज्रान दाखयतना लोक कितें जालो रडलो. अपराध भायर गेले, जिणी बदलिली तांणी. आज देवाचे सेवक जावन दी, याजक जावन दी, कोणेय पथकां दाखोवन दिवं नजो, अपराध दाखोवंक दिवं नजो. पूण देवाच्या आत्म्यान भरलो मनीस गुपीत रावना, वगे रावना. म्हज्याच कुटुंबाच्या हांवें कितल्या जाणां सांगलां ताणें घरा येवचें नाका म्हणून सांगलां हांवें. ताणें आमगेर येवचें नाका म्हणलां हांवें. सियोनाच्या आशिर्वादा भशेन उलयता की मिका प्रवादी ना. तुमची पथकां, तुमचे अपराध तुमी सांडूनात, सोडूनात. देवाच्या आत्म्याक तुमी खाल जावनात देखून मुखल्या नासा विशयान तो प्रवाद करता. 12 पर्यंत वाचून काड. जाकोबाच्या घराण्याच्या फुडाऱ्यानो, इस्रायलाच्या घराण्याच्या मुन्सिबीदारानो, ऐका. न्याय नितीचो तुम्ही कांटाळो धरतात, नीट आसा तें सगळें तुम्ही वांकडें करतात. रक्तान तुम्ही सियोन बांदतात, खोटेपणान तुम्ही जेरुसलेम उबारतात. ह्या शहराचे फुडारी लंच घेवन न्याय निर्णय करतात. ताचे याजक वेतना खातीर शिकवण दितात आनी ताचे प्रवादी दुडवा खातीर प्रवाद करतात.
तरी ते सरेस्पराचेर विश्वास दवरून म्हणटात, सरेस्पर आमचे मदें आसा न्हय, कसलेंच विघ्न आमचेर येवचें ना. देखून तुमकां लागून सियोनाचे एका शेता भाशेन नांगरणी जातली, जेरुसलेम पात्राचें एक रास जातलें आनी मंदिराचो दोंगर रान वाडलेली उंचाटी जातली. ऐकले मग आशिर्वादा विशयांत उलयता की नासा विशयांत उलयता. पथकां वळखून अपराध वळखून आमच्या देवाच्या आत्म्याक आमी खाल जायना जाल्यार नासा विशयांत उलयता. पूण आमी वळखून देवाचें उतर, देवाचो पवित्रत्व तुका म्हाका अपराध पथकां दाखोवन दितना वळखून आमी मन बदलितना मोगाळ भावा भयणीनो देवाच्या आशिर्वादाक पात्र जाता वगी जायना. पळया, देवाच्या आत्म्या मुखार तुजी आनी म्हजी पदवी अधिकार बळ कांय जाला ना, खंय कोणाचें जाला ना. जायत्या फावटी म्हाकाय जाला, हांवें येताना चिंतून चिंतून सोम्या लो उलोवंक फावो कर आनी हळत उलोवंक म्हाका फावो कर, इल्लेशें म्हाका कंट्रोल दी म्हणून. मागीर एक एक फावटी हांगा येतेर हांव कितें उलयतां, कितें चिंतना तें उलोवन वता. कित्याक आत्म्याचें काम जालां तशें जाता म्हणटा देव. तुजी पदवी, तुजो अधिकार, तुजें चिंताप चलना म्हणटा जकारिया प्रवाद्याक. जकारिया चॅप्टर 4:6 तुजें कांय चलना म्हणटा. तूं प्लॅनिंग करता पळय तें चलना म्हणटा आत्म्या मुखार. म्हणटा म्हजो आत्मा उलयता म्हणटा. ऐका, जकारिया 4:6 वाच. ताणें म्हाका म्हळें, ताका म्हणटा जेरुबाबेला विशीं सरेस्पराचें उतर हें. जेरुबाबेलाक सरेस्पर देव अशें म्हणटा, न्हय बळान. तो म्हणटा तुजी पदवी जेरुबाबेला ती चलना, तुजें बळ जेरुबाबेला तें चलना. न्हय पदवेन. तुजी पदवी चलना, तुजें बळय चलना. बगार म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबरांचो सरेस्पर. देवाचो आत्मो येता पळया, मागीर कोणाच्या मनशांचे, रायाचे, अधिकाराचे, पदवेचे कांय चलना. आतां ह्यो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाकाय जाय जी जाल्यार आमी कितें करीची? ह्या देवाच्या आत्म्यान तुकाय भराची, म्हाकाय भराची, मी कापराव बऱ्या सक्त्यान म्हाकाय भराची, तुकाय त्या जाणवान भराची. तर आमी कितें करीची? कितें करीची? देव चर्च म्हणटा दंताची कृत्यां वसर 5:32 वेळ ऐका. वो पवित्र आत्मा कोणाक मेळटा, कोणाच्या अधीन तो जाता, कोणे ताका स्वाधीन करीत. ऐका, ॲक्ट चॅप्टर 5:32 वाच. ह्या सर घडलेल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्माचो साक्ष, आमी आनी पवित्र आत्माचो साक्ष आपणाक खाल जातल्या समेस्तांक देवान असो पवित्र आत्मा दिला. आपणाक खाल जातल्या समेस्तांक देवान हो पवित्र आत्मा दिला. की कोणाक आमी खाल जायचे पवित्र आत्मा जाय जाल्यार सोम्याक आमी खाल जायची. कोणाक खाल जायची? पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका दिवचो. बापान की सोम्यान? सोम्यान दिवचो, जेजून दिवचो. कसो दिवचो? बापा लागीं. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटला. तवळ हांव म्हज्या बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो, तो सदांकाळ तुमचे सवे रावतलो. सोम्यांक खाल जाल्ल्यांक मात्र तो पवित्र आत्मा मेळटा. सोम्यांक खाल जायनातल्यांक तो पवित्र आत्मा ना, मेळना. तुजी पदवी, तुजे अधिकार, तुजे शिकाप मुखार दवरताय तो पवित्र आत्मा तुका. थोडे म्हणटात न्ही गी म्हाका कितें तुमी जाणवाय ना म्हण चिंतात गी. आज खंय आसा ती जाणवाय? पवित्र आत्म्याची जाणवाय मात्र चलता. दुसरी खंयची जाणवाय देवा मुखार चलना मोगाळ बाबा भयण्यानो. दुसरी खंयची सकत देवा मुखार चलना. ती एक सकत मात्र चलता. त्या पवित्र आत्म्याक सोम्यांक खाल जावन तो आत्मा तूं जोड घेताय जाल्यार ती जाणवाय मात्र चलता. ती जाणवाय मात्र उपकाराक येता. कोणाक खाल जायची? सोम्यांक खाल जायची, जेजू खाल जायची, ताज्या उतरांक खाल जायची. ते दाडा तुका आनी म्हाका हर एकल्यांक तो अवकाश आसा. तो पवित्र आत्मा जोड घेवचो अवकाश आसा. तुमी जायत्या फावटी आयकला वय मू मरी माये विशयांत. मरी माय कोणाक खाल जाली? सरेस्पराक खाल जाली. तिच्या खालत्यापणाचें इनाम जावन देवान तिका कितें दिलें? कितें दिलें? लुकास मातेवाचो वंजला वस्वार 1:20 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 1:20. तिच्या खालपणा खातीर, खालत्यापणा खातीर देवान कसलें इनाम तिका दिलें पळया. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका सपनान सरेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरी एक तुजी पतीण म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. कोणा वरवीं जाला? पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. जेजू क्रिस्ताचें सगळें काम कोणा वरवीं जाला?
सगळे पवित्र आत्म्या वरवीं. लुका सवांजेला वसवरी 1:30 आनी 5 ऐका. लूक चॅप्टर 1:35. सगळें काम तिजे ते पवित्र आत्मो करयता. कित्याक ती सरस्परा खालती जाल्ली देखून सगळें काम ताच्या जिणयेचे पवित्र आत्मा हातीन घेता. लूक 1:35 वाच. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जुल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. कोणाचें काम? सगळें पुरा काम पवित्र आत्म्याचें. मातेव वाचवांजेल घे मातेव तुका देवसार लागला पवित्र आत्म्या बरोबर उलयता म्हणल्यार मातेव वाचवांजेल वचोर 12:30 आनी 1 30 आनी 2 घे पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 12 31-32 वाच. देखून हांव तुमकां सांगता, मनशान आदारलेल्या अरेका पातकाक आनी उसरलेले अरेक निंदेक बोगसाणे मेळात. मनशांनी आदारलेल्या उसारलेल्या हरेका निंदेक बोगसाणे मेळात. पूण पवित्र आत्म्याचे विरोध उसरलेले निंदेक बोगसाणेंच ना. पवित्र आत्म्याच्या विरोध उसरलेल्या निंदेक बोगसाणे ना म्हणटा जेजू. हे घडीत कितें म्हण तुमी जाणात मग. शास्त्री आनी फारिजीव जेजू कितें म्हणटात? तुका देवसार लागला म्हणटात. बेलजेबूल येवन तुज्या माथ्यार बसला म्हणटात. वय मू निजाय की जेजूचो जल्म कसो जाल्लो? पवित्र आत्म्या मुखांतर. वय मू तेजी सगळीं कामां पवित्र आत्म्यान भरल्लीं. वय मू पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान तो करतलो. वय मू जाल्यार हे फारिजीव कितें म्हणटात? तूं देवसाराच्या बोळान करताय म्हणटाना. देखून हे देवसार कोणाक म्हणटात? पवित्र आत्म्याकचे कितें म्हणटे आसात? देवसार म्हणटे आसात. म्हणजे देवाकचे कितें म्हणटे आसात? देवसार म्हणटे आसात. देखून जेजू म्हणटा असं जाल्यार तुमच्या पातकांक केदाळे बोगसाणे जेतना कोणी देवाक देवसार म्हणटात पळया त्या पातकाक बोगसाणे ना. तो सगळें पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान करतलो, पवित्र आत्म्याच्या बोळान करतलो. जाल्यार फारिजीव म्हणटात तूं देवसाराच्या सक्त्यान करताय म्हणटात. पवित्र आत्मा देव रो म्हणटात. वय मू पवित्र आत्मो देव. कित्याक देव म्हणल्यार आत्मो. त्या आत्म्याच्या सक्त्यान तो करताना ते म्हणटात देवसाराच्या सक्तेन. देखून फारिजीवांक तो म्हणटा ह्या पातकाक तुमकां बोगसाणे केदींच ना. आमी जिणयेंत कितें ल्हानशी पथकां दिसपडटा ग्रासा खातीर करता ती बोगसाणे आसा म्हणजे जेजूनच म्हणलां. पूण देवा विरोध आमी करता पळय ताजे बोगसाणे ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून ह्या पवित्र आत्म्या विशयांत मोगाळ भावा भयणीनो आमी थोडेंच आयकलें, जायतें आसा आयकूंक, थोडेंच आमी आयकलें. पूण एक उतार चीत देया आनी मनान दवरा. आमचे जिणी सगळें आमी कितें करता तो पळयता आनी देवाक लेख दिता. देखून आमी बरी जिणी जियेवया. ह्या जिणेंत आमी देवाक महिमा दिवया, त्या पवित्र आत्म्याक महिमा दिवया. आमकां तो हर एका रितीची सुटका सडवून आनी जैत जोड दितलो. हेंच भाग उतार आयकले आमकां हर एकल्या फोव करून दी देव म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.